College checkpost, and what we could see is that the police leave the cars unchecked. The cars do not have proper number plates, and when we asked the PIs or the concerned officials here, they were unable to answer us. अरे बाबा आम्ही हिंगा आतां कितलेशेच कार्स वता त्यो पयल्यो जेंका नंबर प्लेट्सूच नासले आनी अशें खूब वता आसतले. हे आयजूच न्ही हांव कितले तेंप जालो बोवाळ घालता की नंबर प्लेट नाशिल्ल्यो गाडयो डार्क स्विमींग गाडयो किंवा गाडयेक चड एकूच नंबर आसता. उदाहरणार्थ 4981 नंबर गाडये उरत जाल्यार तो 498 व्हडलो बॉन उरता पूण हांगा गाडी कांय चॅक करना. आतां आमी अशी पयलीं आतां रेड कार गेली आनी आनीक कार गेली पण ताका नंबर प्लेटूच नासली. हय भोवतेक अश्यो खूब गाडी वतात. गाडी आयली मुखार आमी डेली पळयतात. फाल्यां समज एक सिरिके आयलो नंबर नाशिल्ले गाडी घेवन आनी हांगा एक बॉम्ब घेवन गेलो आनी आमी पळयलां आमी खंयची गाडी नंबर दितले. एक स्विफ्ट तांबडी गाडी गेल्या अशें सांगतले कारण गोंयांत स्विफ्ट अश्यो तांबडी गाडयो येता वतात कितल्योश्यो. What we saw here is the police officials here, they leave the cars unchecked. There is no checking at all. The cars are being just let inside the Goa border without being checked. There is no proper number plate. The numbers are not to be seen. There is dark filming, but there is no one to impose any fine here. What the officials there, they told us that there is no authority, nor there is any official to impose fine to these people. With this, we finished our Pune Panchayat and we move towards Kotika Mandal. Let's go and find out more problems there. अडेचा पावता वचपा काणकोण कितले बसी आता कितल्या वरांनी देडाक पावता हांगा मागीर अडेचांक पावता. एक वरान बस आहा प्रायवेट दिसता. प्रायवेट कदंबाई सकाळी 7. हां सकाळी 7 आनी ना मागीर आनी ट्रान्सपोर्टाक प्रॉब्लम आहा. ना केन्ना अशें आयतारचे प्रॉब्लेम जाता. दया तुमकां हिंगा कोतिगांव कसले प्रॉब्लेम्स आसा रे. प्रॉब्लेम उदकाचो मेन प्रॉब्लेम आसा आनीक उदकाचो प्रॉब्लेम म्हणजे कितें फिल्टर जावन येना अशें. उदक फिल्टर जावन आनी एप्रील मे म्हयन्याक जर उदक कमी सारकें हां ताचो प्रॉब्लेम आसा. टँकरान सप्लाय करपा पडटा. टँकर येता टँकर येता कितले येता टँकर. ना एकूच येता. आनी पंचायती कडच्यान कितें एक्सपेक्टेशन आसा तुमचें. पंचायतीन खूब एक्सपेक्टेशन आसलें पूण ते ह्या विशया कडेन गांभीर्य ना. पंचायती कडेन लोकां कडेन पळोवपाचें येत ना. स्वताचें उद्धार करपा खातीर जें पंचायत मंडळ आसा तें लोकांचे उद्धार करपा खातीर तितले फुडें सरलेंच ना. ह्या गेले 5 वर्सां तेमी जे निर्णय घेतले ते लोकांक विश्वासां घेवपाक जाय आशिल्ले तशें विश्वासां घेवन लोकांक घेतले ना तेमी. हांगा नडके जे आसा थंय वतले जाल्यार फॉरेस्टाचो एक त्रास आसा आमकां हांगा खोतिगांव. कसलो त्रास आसता. गेट आसा पळय गेटीर जी चावी दवरता पळय ती गांवची एक बुदवंत आसा ताचे कडेन दवरल्या ताची बुदवंताची गाडी आसा पूण ती गाडी चड भायरच आसता. ज्या एखाद्या वेळार कोण बर्न जालो कोणाची लग्नाची बरी कार्य असलें जाल्यार आनी असले खूब गोश्टीच्या वेळार तेमकां चावी जाय टायमार मेळना. कितें गेट ओपन करपाक. गेट ओपन करपाक फॉरेस्ट एकदां फॉरेस्ट गार्ड आसा तेंचे कडेन आसता चावी पूण ते एक वेळाचेर रानांत फिरपाक गेल्ले आसता. त्या वेळाचेर कोण आयलो जाल्यार बर्न जालो जाल्यार त्या वेळाचेर चावी गेट चावी जी आसा ती तेमकां मेळना आनी लोकांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. नडके ते गेट कित्याक घडले मागीर कोण लाकूड बी कोणी व्हरचे न्ही म्हणून ती घातलेली आसा. थिंगा तेच्या फुडल्या वाटेन रान आसा फुल्ल रान तें. पूण ती सारकी पेटना.
मग रातचे कसे भोंवता तुम्ही? रातचे म्हणजे रातचे नाही टॉर्च घेऊन भोंवता काय वाट घेऊन? पाहतो घराकडे नाही जाय कोण बाहेर पाहिजे ना बाहेर तुझी रात झाली की भायर सरना ना अरे तुझी भुरगीं हा शाळेक बी वता शाळेक हांगा येणा येता आमगेर वांगीन येता रातची तू म्हणटा लायट ना जाल्यार कशी शिंवता ती? रातचे आनी अभ्यास करपाचें ना न्ही सांजचे मेळटा कितें टायमपास मेळ्ळ्यार मातशें बसता रातचे अभ्यास करना ना लायटी लागून कशी प्रॉब्लेम जाता आखो दीस स्कुलाक वयता ती आनी मागीर सांजची कशी खेवता केन्ना तूं? खेळता ती मातशी टायम मेळटा तशी This is the Narke gate which people are disturbed about. This is the lock here which is never opened and nobody knows who has the keys of this. If there's any emergency here in Narke area and if they want to आमकां कितें तरी प्रॉब्लेम्स खोतीगांवचे सांगची वा कितें म्हण ह्या कृपेन तुमी एक मेळ्ळे आमकां कसले प्रॉब्लेम्स आसा हिंगा तुमकां खोतीगांव? खूब कसले कसले प्रॉब्लेम आसा आतां कितली वर्स जालीं स्वतंत्र जाल्या अजून सरकारान कांय व्हडलेशें इंटरेस्ट घेतलो ना ह्या गांवांनी रस्ते धड वाड्यार रस्ते ना तुजे पावडे बांदपाचे ना बांदूं ना आनी कितें कितें करूंक ना खूब कामां आसा तशें जर पयलें आमचें जें उदकाचें म्हटलें तें उदक झरी साकून दोंगरा वयल्यान हाडटा आनी हांगासर स्टोर करून दवरता टँकान स्टोर करता टँकान स्टोर करता सिमेंटाचे आनी टाकयांतल्यान मागीर सप्लाय करता म्हणजे टाकयेचें जें आसा वेवस्थीत केन्नाच क्लिनींग जायना आनी केन्ना केन्ना जें फ्लोरीन जें टाकयांत घालपाचें तर तेवूय खंय तरी एक्सपोज जाता आनी केन्ना केन्ना नुस्तें मारपाक भायर वता आनी केन्ना केन्ना आमकां दिश्टी पडटा की नुस्तें मरिल्लें थंय दिश्टी पडटा. ओके हेल्थ ऑफिशियल्स येना हिंगा चॅकिंगाक कितें जालां हेल्थाच्या बाबतीनूच किंवा बाकीचे आनीक सुद्दां प्रॉब्लेम आसा पळय खेडेगांव आशिल्ल्यान जे आसा स्पेशली ऑफिशियल लोक जे आसा अशे खेड्या गांवांनी जे आमचें कितें चलता जे गव्हर्मेंटाचें काम आसा ताजेर तेंचे फोकसूच ना खुबशे जे एक्टिविटी आसा जे दीस कायंड ऑफ एरियाज आर निग्लेक्टेड हय सारकें चडांत चड निग्लेक्टींग म्हणना पूण ते विजीट करपाक पावना. सरकारान येदवाडी जाल्ल्या गेल्ले सगळ्या तुमकां दवरा आनी आमकांय दवरा आमकां दिसना तुमी शिकल्या आज लागून बरें केली अशें तूं विसू म्हणटा की चेंज जावं म्हणटा चेंज जाय वेगवेगळे सरकारच चेंज जाला तो पंचायत चेंज जाली पयलीं पंच असं कांय उदरगत जायना उदारगड काय झालं ह्या फाटले जाली बी ना कितलींशीं वर्सां जालीं आतां काही 5 वर्सांचे दोन पळोवया बघून सरकार किती करता आणि सगळे पळोवया मागीर जो करून नाचायला पडटा बरें
We now have Rajesh Kaugar, who is the Sarpanch of Kotigaon. Sarpanch of Kotigaon आता खूप बोरिंग काय ते बॉम्बून आमकां कोण तरी जे आमकां प्रॉब्लेम्स जाता खूप प्रॉब्लेम आसा मेन प्रॉब्लेम जालो तेका ते उदक येता ते मोस्टली कोरिगांव वाठारांत जे आसात उदकाचो प्रॉब्लेम आसा जावन चड करून आमकां एप्रील मे ह्या 2 म्हयन्यांत आमकां हो उदकाचो प्रॉब्लेम चड फेस करचो पडटा अशें आमचे लायट नाशिल्ले गांव एक केरी वाठार आसा आमचो ह्या कोरिगांव वाठारांतलो केरी म्हणून नडगे वाठार आसा थंय लायट नाशिल्ली आनी आमी गोवोरमेंटाक खूब फावटी रिक्वेस्ट केली की थंय लायट पावोवची जर खांबे ओडून जर तुमकां लायट जायना जाल्यार आमकां जमनी भितरल्यान ओडून आमकां अंडरग्रावंड जे आसा आमकां लायट दिवची म्हणून तो प्रयत्न आमचो अजून चालू आसा तो वायल्ड लायफ आशिल्ल्या कारणान अभयारण्याचें क्षेत्र आशिल्ल्या कारणान जे आसा हो प्रॉब्लेम आमकां एनओसी जे आसा आमकां मेळना. The most beautiful and one of the world's famous beach, Palole. This is in Karkon area, and with this we have finished covering 3 panchayats in Karkon. With this, this is the 12th taluka in Goa, and we have finished our Panchayat Express with this. I hope you like the program, and we brought about so many problems and grievances of the people. With reporter Babesh Borkar, this is Greta Menezes for Prudent Media.